पहिले माझी Lawrence Gonzalez, Steve. हाँ भाई वो लॉरेंस मोटा लंडन गेलतो ते तो लंडन गेलो पहिले हांगा होता काम अरे बेटा तू तो हां बरे कप मध्ये तोंड सगळं Mustafa Harijan, code number 126. शामू की गायब हो गई ट्वेन कैमरा Shamu Naik. Shakuntala Shirodkar. Gurunath Kumbar. तो थेट बसला अरे वो फोटो घेता मला श्रीफल आणि शॉलची त्याचं चेक सुमती मेस्त्री गोष्टी आपण डायरेक्ट करून दिला म्हणून तुका सो असो आमकां फूल सपोर्ट आसतना म्हाका फूल गॅरंटी आसतना बरो सीईओ आसतना आनी बरो चेअरपर्सन आसतना म्हाका दिसता परिस्थितीन काम केला ते पासून आमकां खबर आसा आनी ताचें फळ निश्चित देव आमकां सगळ्यांक दितलो आनी सगळीं आमची एम्प्लॉईज आमकां खूब प्राऊड करतात इतलें हांव सांगूं शकता आनी त्यांच्या आशिर्वादान त्यांच्या सपोर्टान आज आमी दोन्ही आमदार वास्कोचे आमचे बेळगांवचो आणि वांगडा फुडें वचत आसा तशेंच द पेन्शनर्स हू आर हियर खरें म्हणटा तो तेंचो हक जावन आसा पूण पयशे नासले कारणान म्युनिसिपालिटीन मातशें डिले केले दिवपाक पूण सगळ्यांनी सगळ्यांचें हितून योगदान आसा सरकारा कडेन मागणी करून तेंचे पयशे तांकां फावो ते प्रमाणे दिवपाक आज म्हाका दिसता सगळ्यांक ते पयशे मेळटा हो एक हांव समजता एक बरी गजाल जावन आसा एज फार एज मर्मगांव म्युनिसिपल कावन्सील इज कन्सर्न कित्याक अशें आशिल्लें हें मेळटलें काय ना अशें दिसतालें पूण एक पेट्रोलियम कंपनी कडेन ड्यूज जे आशिल्ले तेणी सेटलमेंट करून तेन्ना हे पयशे म्युनिसिपालिटी येयले दीस वॉज पाथ ब्रेकींग डिसिजन ऑफ द म्युनिसिपालिटी तांकां खरी तोखणाय करपा जाय म्युनिसिपालिटीची बाब गिरीश बोरकर आनी तेजे फूल टीम इन्क्लुडींग द ऑफिशियल्स इनवॉल्ड दे टूक डीप इंट्रस्ट दो आमचे दोन आमदारूय बाब दाजी तशेंच बाब संकल्प तेणी हे इशून इंट्रस्ट घेवन टुडे इट इज एटेनिंग क्लोजर सो इट इज अ व्हेरी हॅपी थिंग नाजाल्यार जस्ट इमॅजिन थोडे मरूनय गेले तांकां बाबडे पेन्शन मेळोंकूच ना म्युनिसिपालिटीन कितल्यो पावट्यो मारताले आज वास्कोन हें सॉल्व जाल्लें आसा आज आमचे म्युनिसिपल इश्यू व्हडलो सॉल्व जालो आसा अशे अनेक इश्यू बारीक बारीक तशे मोठे सॉल्व जायत आसा आनी म्हाका तरी दिसता फुडारा मर्मगांव म्युनिसिपल कावन्सील वील बी फंक्शनींग एट अ ऑप्टिमम लेवल लोकांची जी अपेक्षा आसा अपेक्षील काम जातलें आनी फुडार बरो पळोवपाक मेळटलो हांव एकूच सांगपाक सोदतां आमचे 70 सुमार कामदार हे म्युनिसिपालिटीचें काम करता निवडसाण हाडपाक सगळे वॉर्डां क्लिनलीनेस दवरपाक दीस इज जस्ट नॉट इनफ सरकारान आनीकूय लोक दिवपा जाय आहा तांकां रेग्युलरायज करून आनी लोक दिवपा जाय आनी तेन्नाच सगळे सारके जाग्यार बसतले आनी हांव हे वतीन प्रयत्न करतलो अर्बन डेव्हलपमेंट मिनिस्टर तशेंच माननीय मुख्यमंत्री दोगांयकूय सांगून हे कसो म्हणजे हो सुटावो करपाचो आमी तेजो मार्ग काडटा सर रिसेंटली मिटींग जाल्ली तुमची विशेष राणे बरोबर आणि मेजर ऑफ द इश्यूज रिगार्डिंग म्युनिसिपालिटीज वर डिस्कस शॉर्टेज ऑफ स्टाफ इज ऑल्सो वन ऑफ द इश्यू आय थिंक दॅट इज वन ऑफ द इश्यू विच आय हॅड डिस्कस्ड आय हॅड टोल्ड हिम it makes no sense to keep people who have worked more than 9 years who are working so hard without being regularized and he was very clear those who have completed 5 years all will be regularized and he gave on the spot orders we will see that it attains closure that is what we are going to do and plus see that more people are there to do the same work 70 people are just not enough for a port town we need more people more employees only then it can remain clean and they can really work efficiently एक मेजर स्टेप म्हणटा तसो म्युनिसिपालिटीन आज घेतिल्लो आसा आनी
जे वर्कर्सांचे पेन्शन जावं म्हणजे ड्यूज पेंडींग आशिल्ले म्हणजे वायट दिसता कित्याक 15 वर्सां जालो हांवूय कावन्सिलर आशिल्लो आनी तेन्ना पासून हो प्रॉब्लेम तांचो सुटावो करपाक आमी प्रयत्न करताले पयशे नाशिल्ल्या कारणान म्युन्सिपाल्टीक तें शक्य जालें ना पूण आज त्या हातूंतले भितरले म्हणजे इतले तांकां त्रास आसून पासून केन्नाच तांणी तें दाखोवन दिवना म्हणजे वायट दिसतालें तांकां पूण म्युन्सिपाल्टीच्या कारबाराचेर ताणें केन्नाच तो हावी जावपाक दिवना ताच्या खातीर जेन्ना आज हो प्रॉब्लेम सुटावो जाता खुबशे जाण हयात आसा म्हणजे तांची बायलो आज ते चॅक्स व्हरपा येयला म्हणून म्युन्सिपाल्टीचे ड्यूज तांकां परत मेळटाय हीच तांच्या जेन्ना तांकां कळ्ळी तांकां खूब उमेदीचो क्षण तांच्या खातीर आनी मोठो एमावंट आज हक्काचो एमावंट तांच्या आज एकावंटांत तांकां मेळटलो म्हाका इतलेंच सांगन दिसता की आज ह्या सरकाराचें हांव मुद्दम अभिनंदन करतां आमचो UD मिनिस्टर आसूं विश्वजीत राणे सर आनी आमचो CM प्रमोद सावंत सर हे दोगूय जाण आनी आमचो पालकमंत्री आशिल्ले जाल्यार आमकां हें खूब डिफिकल्ट जावपाचें कितें म्हणलें ड्यूज वेव ऑफ करप पासून एक खूब मोठें काम आशिल्लें आनी तिगूय जाणांनी मेळून CM UD मिनिस्टर मेळून हे आमकां गिफ्ट कशें दिलें आनी आमकां गिफ्ट दिल्ल्यान आज आमकां तांकां दिवपाक मेळ्ळें आज खूब खुशी भोगता जशें सरान सांगलां बाकीच्यो ज्यो गोश्टी आसतात ह्या एसेंब्लीन खुबश्यो गोश्टी म्हणजे रेंट इश्यू जावं नाजाल्यार ट्रान्सफर ऑफ शॉप्स इश्यू जावं नाजाल्यार कॉन्ट्रॅक्ट लेबरांचो इश्यू जावं हे हातूंतले 2-3 प्रॉब्लेम इजिली सॉल्व जातले दिसता म्हाका आनी फुडल्या काळांत म्युन्सिपाल्टीक स्ट्रॉंग करप म्युन्सिपाल्टी स्ट्रॉंग उरली जाल्यार आमचो शहर बरो उरूंक शकता सो म्युन्सिपाल्टीक स्ट्रॉंग करपा खातीर आमी सगळे आमच्या सराच्या अंडर म्हणजे मोहीन सराच्या अंडर आमी काम करतात आनी ती सेल्फ सफिशियंट जातली आनी म्युन्सिपाल्टीक अशें परत एकदां केन्ना जावचें न्ही म्हणजे ड्यूज दिवपा खातीर एम्प्लॉईजाचेच पयशे आसचे न्ही अशी परिस्थिती येवची न्ही ही काळजी आमी घेतले आनी त्या खातीर आज खूब उमेद दिसता एक तर फिश मार्केट आमचो ऑलमोस्ट सप्टेंबर-ऑक्टोबरा भितर आमी इनॉग्रेट करता बायणा पावर हावस आतां हालींच स्टार्ट जाला सो 1.5 वर्सां लागतली चीफ ऑफिसर्स बंगलोय बी आतां स्टार्ट जातलो ते तिनूय प्रोजेक्ट आमी म्युन्सिपाल्टी खातीर आमी पयले करपाचें हेंच कारण आशिल्लें की म्युन्सिपाल्टीक रेवेन्यू येवचो म्युन्सिपाल्टीक पयशांची कमतरता खंयच पडची न्ही म्युन्सिपाल्टी कोलॅप्स जाली जाल्यार खंयचेंय शहर कोलॅप्स जाता तातूंत भितर बरें कितें जालां की आज तिगूय जाणांचे म्हणजे मोहीन सराची गाडी आसा म्हजो एक प्रायवेट ट्रक आसा आनी संकल्पाचो एक ट्रक आसा ही सगळी तांकां सपोर्टींग आसा म्हणून खंय तरी बॅलन्स जाता पूण तें जावचें न्ही एम्प्लॉईज नवे घेवचे तांकां पगार दिवपा खातीर पयशे आसचे ताच्या खातीर रेवेन्यू तांकां मेळचो म्हणून हे तिनूय प्रोजेक्ट आमी पयलीं तांकां दिले आनी ते जातकूच म्हाका दिसता म्युन्सिपाल्टीक पयशांचो कसलोच प्रॉब्लेम आसपाना आनी अशे जे प्रॉब्लेम आसा तेय जावचे ना आमचे गोंयचे मुखेलमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंत तशेंच पार्टीचे अध्यक्ष सदानंद शेट तानावडे आनी आमचे अर्बन डेव्हलपमेंट मिनिस्टर विश्वजीत राणे आमचे पालकमंत्री तांकां धन्यवाद म्हणटा कितें जे आयज हे म्युन्सिपाल्टीक आमचे जे पेंडींग पयशे आसले ते रिटर्न मेळिल्ले आसा आनी ते पयशे म्हाका दिसता आमचे चेअरपर्सन तशेंच आमचे चीफ ऑफिसरान खूब मेहनत करून ते आयज लोकां कडेन दिवपाक पावले आयज खूब दूख लागता त्याच प्रमाणे खुशी जाता कित्याक आयज कितली वर्सांचो हो इश्यू पेंडींग आसतलो आमी एसेंब्लीन एवरी टायम हो विशयाचेर उलयतालो ते लोकांक आमचे म्युन्सिपाल्टीचें काम करता तांकां अजून मेरेन पेन्शन मेळना आनी आयज आमकां खूब दूख लागता कित्याक खूब जाण जे पेन्शन आसले ते आयज आमचे बरोबर ना आयज तेंचे देहांत जाल्लेलें आसा आनी आयज खंय तर तेंची फॅमिली तेंचे नाते हे येयलेले आसा आयज पयशे व्हरपाक लागून तेजे भितर तेंची बायल आसतली भुरगीं आसतली सो आयज ते जेंच्यांनी काम केलां तेंच्यांनी आपले हक्काचो पयशाक सुद्दां तांकां तें सूख घेवपाक मेळना कित्याक म्युन्सिपाल्टीचे पयसो नासलो आनी ते पयशे येयल्या बरोबर एक डिसिजन बरें घेतलें चेअरपर्सनान आनी तेंच्या म्युन्सिपाल्टीन कितें सगळ्यांचे ड्यूज जे पेंडींग आसले ते क्लियर करपाचे एट अ टायम तेजे म्हाका दिसता ऑलमोस्ट 9 करोड रुपया जाता ते वांगडा ते दिवपाचो तेंच्यांनी डिसिजन घेतलें एकदम बरें केलें आसा आयज सगळ्या लोकांचेर आमी खुशाल पळयता खुशी आसा लोक सगळे जाण तांकां पयशे मेळपाचे आसा तांकां त्याच प्रमाणे जे आमचे कॉन्ट्रॅक्ट वर्कर्स आसा तेजे लागून सुद्दां आमी इश्यू घेत आसता म्युन्सिपाल्टीचो आमचे एसेंब्लीन गेली 2 एसेंब्लीक आमी उलयले आसा तांकां रेग्युलरायज करचें म्हणून आनी म्हाका दिसता की ते बेगीनच्या बेगीन ते रेग्युलरायज जातले ह्या एसेंब्लीच्या टायमार ते रेग्युलरायज जावपाचें आसा हेजे भितर मास म्हाका दुबाव ना कित्याक ते आयज आमची वास्को सिटी क्लीन दवरता जी घाण आसा ते सगळे जाण काडपाक लागलेले आसा सो तांकां खंय तरी तेंचो हक रेग्युलरायज करून दिवपाचो हो म्हाका दिसता गव्हर्मेंटान घेवपाचो आनी जे 70 लेबर आसात ते वाडोवन घेवपाची गरज आसा कित्याक येदी व्हडली वास्को सिटी जी ए ग्रेड आमी म्युन्सिपाल्टी म्हणटा काय 70 लेबर पावना सो एक्स्ट्रा लेबर दिवचे म्हणून हांव डिमांड करता आमचे अर्बन डेव्हलपमेंट मिनिस्टरा कडेन बेगीनच्या बेगीन ते जातले तेजे भितर म्हाका मातसो दुबाव मोदराचो आशिर्वाद आनी हांवें पयलींच सांगलेलें हें कार्य करपाक बिलॉंग आसा
आमचो गोंय राज्याचो चीफ मिनिस्टर प्रमोद सावंत, आमचो युडी मिनिस्टर सुजीत राणे, तशेंच आमचे पालक मंत्री मोबिन सर, आमचे आमदार दादी सालकर आनी संकल्प बामणकर, हेंच्या शिवाय हो प्रकल्प जावपाक लागलो, हो घडपाक लागलो आयचो दीस घडोवपा खातीर आयज जे आमदारांनी आनी मिनिस्टरान काम केलां म्हणून आयज आमकां दीस पळोवंक मेळ्ळो. हो खरो इतिहासीक दीस आसा. जो दीस आमकां एज अ चेअरपर्सन म्हाका दिसूंक लागलो तो आयज म्हाका एक खुशयेचो गजाल दिसता, कित्याक हे जाणटे जे लोक जे आमी पळयता तेंच्यांनी हांगा घाम गळयलो ह्या म्युन्सिपाल्टीन, तांकां आयज खंय तरी तेंचे पयशांची सुटका जाता. हांव ऑलरेडी पयलींच उलयल्लो आसा आनी आमी आमदाराक आनी मिनिस्टराक ऑलरेडी रिक्वेस्ट केला आनी ज्या टायमाचेर आमी मिनिस्टरा कडेन आमच्या पंचायत मिनिस्टरा कडेन गेले त्या टायमार आमकां तेणी केन्ना खाली हाडूंक ना. तेची मेहनती खातीर आनी आमदारांचो प्रयासा खातीर आयज आमकां दीस पळयता फुडें जे आमचे कर्मचारी आहा तांकांय त्रास जावपाना म्हणून तेंच्या खातीर आमी आयज उलयलेले आसा आनी आमकां मिनिस्टरान प्रॉमीस केला की आपूण तेतून सुटका काडटलो आनी कांय समजना. आयचो दीस बरो आसा, आमी बरी खुशी मनोवया आनी इतलें सांगता देव बरें करूं.